सुकून गेल्यार 2 वर्सां वतात बापान पिता सर्गीचे सूख फावो केल्या प्रमाण मागुया आनी तशेंच पाद्रीपणाची देणीक म्हाका फावो केला देखून हांव देवाक देवासता ताणें म्हाका फावो न्ही आसतना हे देणीक फावो केली आनी आज 11 वर्सां काबार जातात 12वें सुरू जाता ताच्या मोड्यान वावर करून जायते फावटी चुकला बरो वावर केला पूण चुकलाय बी आनी देवा लागीं आदार मागता ह्या बलिदानान म्हाका उदीक देठान हो बरो वावर फुडें व्हरून ताचीच कृपा पवित्र आत्म्याचें व्हड ह्या बलिदानान मागुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं ह्या बलिदानान फावोदेपणी भाग घेवचे खातीर आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो ज्ञान चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या वर्सांत भाग्यो ती सदांच चुकवान मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून पवित्र बापा तुझ्या मागलेल्याच्या सासणीक याज्ञिकपणान वांटो घेवून म्हाका फावो न्हय तरी तुवें म्हाका तुजो याज्ञीक जावंक वेंचून काडलय आनी तुजी पवित्र सभेचे सेवेक म्हाका नेमलो दिरान आनी दुलोबाईन शुभ वर्तमान परखड करून आनी सोडवणेचे गुटाचो विस्वासी बुनियादी जावून म्हाका कृपा दी आमच्या सुमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोखरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनार आमेन Bagion Paulo Efes Kram Gorilole Shutiwe देवाचो बाबा भयणानो तुमच्या अपराधा आनी पातका पासून तुमी नेल्यान तेन्ना ह्या संवसाराचे चाली परमणे आनी वाऱ्याचे पदवे चलयता त्या अधिकाऱ्यांच्या मुणगे देवाचेर कोलपतात तांचे सवे आतां वावुरतात त्या आत्म्याच्या नेमा प्रमाणे तुमी जियेतल्या खरेंच म्हणल्यार आदी आमी सगळीं तांची ओसरी आसल्या कामसारींची जियेतल्या कुडीच्या वंडवण्या फाटल्यान चलतल्या आनी आमच्याच वाद्याची जाल्ल्या
आनी अशें आमी हेरा भाशेन सुयबान देवाच्या रागाक सांपडलेले. पूण देवाची काकूट इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आनी आमी मेलेले तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या फुंक्याचे देणे तुमची सोडवण जाली. जेजू क्रिस्त सोबे ताच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जीवन केली आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयली. एकोरी जेजू क्रिस्ता सोबे आमचे दाय आपले बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेकड्यांत ताणें आपली अप्रिमीत कृपा कुळीत केली. कारण देवाचेच कृपेन बाबाच्या उद्देशीन तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. तुमचे सोंसणुकीनूय पूण देवाच्या फुंक्या देण्यात. ह्या कामाक आमी निजाश करूं नये, कित्याक आमची सोडवण आमच्याच करण्या वरवीं वचना. आमी देवाची रचना आपणे आदी फुडेंच तयार केल्ल्या बऱ्या कन्यांचें जिवीत आमी जिवंक जेजू क्रिस्ता सोबे ताणें आमकां रचल्या. देवाचे उतर हे देवाचे अलंकार. देवाच्या उतराक आमचो मोगाचो सभाग जावदी. सर्वेस्परान आमकां रचल्यान ताचे आदीन आमी आसा. म्हणया सर्वेस्परान आमकां रचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा. सर्वेस्पराची सेवा करात. आनंदान ताची भक्ती करात. सोडगितां गावून भितर सरात. संतोशान या देव आमकां. जबाब सर्वेस्परान आमकां रचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आम्हा समस्त्यांक तो घेवंक रावता. जबाब सर्वेस्परान आमकां रचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा. तो गोवली आमी ताच्यो शेळयो मोयपासान चोरून सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव. आमी ताचो लोक ताची परजा. सबाब सर्वेस्परान आमकां रचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा. ताचे दारवटे काडून यात. ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासून एकठांय जायात. सगळी बरोबर गायात नांवात. सबाब सर्वेस्परान आमकां रचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो मायेन मोग शासनाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो पिणकेचे पिणकेन तो विस्वासी. सबाब सर्वेस्परान आमकां रचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. तुजे मनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी. स्वर्गीचे राज खरेंच ताचें. लोकांच्या जमेंतल्यान कोणेकल्यान जेजूक म्हळें, गुरुजी, आमकां पडला त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, इश्टा, तुजे भितर न्याय नीत हो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला. मागीर ताणें तांकां सांगलें, सुत्राय धरात आनी सगळे तरेच्या आपसवार्थांतली मेकळीं रावात, कित्याक
कोणाक कुसकोड गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताच्यान जिवीत ताचेर धरलेलें ना. मागीर ताणें तांकां एक मोपार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेता भाटार खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक लागलो, म्हजो पिकाडो भरून धरून म्हजे लागीं जालो ना, हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हळें, अशें करतलो, म्हजे कडेन मोडून ताचे कूय व्हडलो बांदतलो आनी म्हाका पिकला तितलेंय आनी म्हजी गिरेस्तकाय तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हज्या ओतम्याक अशें म्हणटलो, ओतम्या म्हज्या, सबार वर्सां पुरो खूब माल तुजे आदीन आसा, विसो घे, खा, पिये, मौज मार. पूण देवान ताका म्हळें, पिश्या, आज राती तुजो ओतमो परत म्हापसो आसा. म्हणटच तुवें तयार करून दवरलाय तें कोणाक? आपणाक थेवे एकठांय करता, पूण देवा मुखार गिरेस्त जावंक ना ताची गत ही. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने. भयणी भावांनो, पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान आमी आयकलां. पयलें वाचप आमकां बाकीवर पावलो कुरपेचें जिवीत जियोंक लागलो. देवान वाटल्या ती कृपा आनी हे कुरपेची गिरेस्तकाय आपणावन कुरपेन वाडून आमकां जाल्यार शुभ वर्तमानांत 3 वस्तू आमकां कुरपेचें जिवीत जियेतलो जाल्यार गरजेच्यो. पयले सुवातेर पयली वस्त सोडूंक मागता ती म्हळ्यार आशा. कुरपेचें जिवीत तर हांव जियेतलो जाल्यार हांवें आशा सोडची गरज. शुभ वर्तमानांत आमी पळयता मनीस आशा करता तें दाखयता जेजू. आशा जेन्ना मनीस करता वस्तूची तेन्ना तो आपल्या काळजाच्या सिंहासनार चीज घेव आसा ताका काडून उडयता आनी संवसारीक वस्तून आपल्या काळजाचेर सिंहासनार बसयता आनी ती वस्त जाता चड मोलाची. देवाक अदीक मोल ना. म्हणटच संवसारीक वस्तू, संवसारीक गिरेस्तकाय, बाटा बेसाची आशा उदीकूच वाडटा आनी ती एकठांवचे खातीर मागीर तो वेगवेगळी पातकां करता आनी देवा सल्लो पेल्यान सरता. दुसऱ्या उतरांनी देवाक काळजाच्या सिंहासना वयलो काडून निकळावन उडयता आनी वस्तू आपल्या जिविताचो धनी आनी देव करता. ह्या वस्तूच्या मनशाक जिवीत दिवंक जायना. न्हय म्हूण गिरेस्तकायेच्यान भलायकी दिवंक जायना. भलायकी आनी जिवीत दिवंक जाता तो देव. म्हणटच आमी देवाचेर विस्वास दवरून उलो करता. जेन्ना मनीस आशेक लागून देवाक पेल्यान काडटा तेन्ना तो आपुणूच पळयता, आपल्याकूच पळयता. हांव हांव हांव. दुसरो कोण दिसना, देव दिसना, ना म्हूण दुसरी मनशां दिसना. तो आपल्याचेर चिंतता. शुभ वर्तमानांत आमी पळयलें जेन्ना मनशान आशा केली तो आपल्याचेर चिंतूंक लागलो. मागीर भरून दवरतलो आनी म्हज्या ओतम्याक म्हणटलो, वर्साचे वर्सां आसा, खा पिये मौज मार. पूण मौज मारून पावता काय? भितर दवरलेले वस्तू केन्ना केन्ना पिड्यार जातात, केन्ना केन्ना मनीसूच चोरून वता. पवित्र पुस्तक अशेंय सांगता, विंगडो हांव खंयच्या कुसरांतल्यान आयिल्लो, विंगडो हांव परत येतलो देवाच्या जिवितांतले. पयलीं बाबांनो, म्हणटच संवसार वस्तू पुजाक आमकां दिवंक ना. आमचे लागीं जर वस्तू सुबेज दिल्यात जाल्यार ते दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर वापरून दिल्यात. तर विणी बाबांनो, देवान दिल्ले वस्तू दुसऱ्या खातीर वापरूया. तिसरे सुवातेर तो दुसरो मनशाक ताच्या दोळ्यांनी दिसती पडना. म्हणजे कितें, म्हाका दिल्ली आसा संपत्ती ती म्हाकाच दवरता, दुसऱ्या खातीर वापरिना. तो दुसऱ्या खातीर वापरून आमकां आपयता.
तर बिडी बाबानो देवान तर म्हाका ग्रेस केला, ग्रेस कायन बोलला, ती ग्रेस काय म्हशिली ती देवाली म्हणटच ती देवान म्हज्या हातान घाल्या संवसारान बरेपण शिकला. तर देवान घालेली ग्रेस काय वापरून दुसऱ्याच्या आदाराक पावून दुसऱ्याचे प्रश्न सुटावे करून ती म्हाका दिल्या. तर म्हणटच दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर वापरून आपसवाट सोडून सेल्फिशनेस सोडून आनी आशा धरपाची सोडून आनी दुसऱ्याचे सेवेन म्हजे लागीं आशिल्ली ग्रेसकाय वापरून देवाक म्हज्या जिविताचो मास करून आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानान मागुया. प्रितीच्या बापा, ह्या दिसा घेतिल्ल्या म्हज्या यात्नीकपणा पासत म्हज्या बाबा भयणी बरोबर काळजांत तुका दिनवासता आनी हो वाखाणणेचो यत्न तुका भेटयता. तुजो यात्नीक जावन म्हाका फावो न्हय, तरी तुवें म्हाका आपयलाय. फावो ते परी तुजी सेवा करून तूच म्हाका चलय आनी तुजी पवित्र सवेन तुज्या सेवकाची संख्या वाडय. ह्या आमी मागता म्हज्या पुता जेजूचे नांवी. Surfisवर तुझे सोफे आसू, तुझे सोफे आसू, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेश्वराकाय उबारता, सर्वेश्वराक आमच्या देवाक देवा आसूया. वयशामी करून फातो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पोतवेदारा आनी शास्त्राच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो तुजी पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी शासनीक कराराचो परब यात्नीक कसो मागलोय. हे ताजे एकूच यात्नीकपण पवित्र सभेन चालू आमचे व्हड जणवायेन आनी मोगान तुवें निर्मिले. आपणायलोल्या पुरशेक जेजू राजकीय यात्नीकपणान नेटयता, पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो वेचून काडटा आनी अशें ते हात दवरणे वरवीं ताचे पवित्र मुणयारपण नान भागीदार जावंक पावतात. आमच्या सगळेच्या बलिदानान आपल्या नांवान नव सुरू आनी तेच बरोबर आपल्या पास्काचे जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडून तो तांकां मुणयारी नेमता. तुजे पवित्र पुरशीक मोगाचे देखीन चलून तिका तुज्या उतरान पसून संस्कारांनी तिका घोट करून तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवे जातले आनी तुजे पुरशीक सरभुणीक
ताणी आपल्या जिवीत भेटोवचे आनी त्याच बरोबर जेजू सारके वाडून तुका बाबाडपाची आनी मोगाची सदांच आनी गोवाय दिवची देखून आतां सर्वेस्वरा सगळे दुता आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ओड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश व्हरून सोंसुकवेचे आनी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमची वास समोर तुमची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काच घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी तांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची रगत, पातकाची मोगसणी मेळचे तुमची बस आनी सगळ्या सुमच्या बस ते वारोतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड गोरगोटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सरवंडारा आमची चडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो अंग आनी ही सगळेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शब्दले आमा समजतान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेजो क्रास्त आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवत बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळे बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सोदून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची खात्री कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परचडीत मुखार मरण पडून फावो कर. आमा समेस्तांची कोविड-19 पिडेंत कश्ट दिल्यांची आनी आपल्या याज्ञिकपणाच्या जिण्या खातीर देवाक दिन वाचतल्या आमच्या याज्ञिक बाबा फादर वालेरेनाची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारयेक देवाची माय सांगाती भाग्योन जुजाय तिचो पोती भाग्योन तरुण दुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन तारुण्यास भाग्योन फ्रांसीस शावेर भाग्योन जुजाय बाजा सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गागूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या दुता वरवीं. Ya Gesù orfei, ya Gesù sanata,
त्याचे सुखाई पवित्र आत्म्याच्या एक कोण सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासना जेजून शिकवलेले प्रार्थना म्हणटाना आमी अदीक आनी अदीक ताचो मोग करून ताचो पाटलाव करून ताच्या पावलांनी चलूंक शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोस आनी आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसताय आमकां दी सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वंडला जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उद्रेकता. तर आमकां तुजें उदार काकलुदीन सर पातकांतली सोडय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्न. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दी. आमच्या पातकाची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळपाची दीस घाल आनी तुजी खुशी पोरपणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनार. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटाती. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सोम्याचे म्हाका तुजे गास्त्रान म्हाका भलायकी. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशिता. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलेक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सुशिल्लो पडसरून किदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. मोगाच्या बाबा सर्गीच्या खाणा आनी पिवणान दादोशी जावन दिनवाशी काळजान तुका आमी हें प्रार्थना करता. तुजे पवित्र सभेचे सर म्हणयारी तुजे शुभ वर्तमानाची आनी संस्काराची विस्वासी सेवक आनी प्रिती मोगाचे देखीवन परगटणार जावन तुका बापा महिमा दिवं आनी सगळ्याच मनशांक तुजी सडवड पावूं हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून उचरिया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हायरस पिडे आमचो सोनी आमचो दोनी हे वेळार आमचे मदीं हाचेर आसा. मोगाचे दीस तो आमचेर घालता. आमी ताचेर मोगान आमचे दोळे लावया. थोड्यो घडयो आमची नदर ताचेरूच देवया. तो आमचो मोग करता. तो आमकां मोगान वेगयता. ह्या सोन्याक सगळे खालतिकाय ल्हानविकाय नमस्कार करुया. आमचे थंय केलेल्या उपकारा खातीर देवाचे उपकार आठवया. देवाचो व्हडल्यांतलो व्हडलो उपकार आमचे थंय म्हळ्यार आमचे जिविताचे देणे. कालच्या दिसा कितलींच जाणां न्हिदून गेल्लीं पूण उठलीं नात. पूण आज मेरेन काकलुसार बापान आमकां जिवी दवरल्यात. ह्या खातीर ताचे उपकार आठवया. ताका दिनवासुया. न्हयच आमकां जिवी दवरल्यात पूण सगळ्या वायटा विघ्नांतली निवारल्यात. हें एक व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें आमकां जाणेकल्यात. ताचे उपकार आठोवंक.
आमकां मेळिल्ल्या सगळ्या देण्यांनी ताचो मोग, ताची काकलूत, ताची दयाळाय अणभवूंक आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. आनी ती दुसऱ्याक वांटूंक. देवान म्हाका सवार देण्यांनी भरला, ग्रेस्काय, संपत्ती सगळें दिलां. स्वार्थी जावन म्हज्या स्वार्थाक वापरून म्हाका वडवीक जोडून ती दिवंक ना. दिलें जाल्यार संवसाराक उदरगत हाडचे खातीर, संवसारान समाजान बरेपण हाडचे खातीर ती म्हाका दिल्या. कित्याक आमी जाणा आमच्या हातांत आसलेली संपत्ती सदांच आमच्या हातांत उरना. आमी ती हांगाच दवरून परतून देवाशी वता. आमी ती संपत्तीक घास मारून रावूंक जायना. म्हणटच ती आमची न्हय, ती देवाली. देवान दिल्ली संपत्ती दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर वापरून ती म्हाका दिल्या. दुसऱ्या उतरांनी संवसाराची उदरगती खातीर, समाजान बरेपण शिपडावचे खातीर, दया मया वाडचे खातीर. इतलो देव तुजे कांय दयाळ जाला, काकलूतसार जाला, दयाळ जाला. ती दया बऱ्या पुण्यांतल्यान दुसऱ्यांक वांटून ती मेळ्ळ्या. म्हणटच आमकां जबाबदारी आसा. देवान आमच्या हातांत घालिल्ली देणी दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर वापरून आमकां कृपा, बळ, शक्ती ह्यो जेजू ह्या वेदी मुखार आसा ताचे लागीं मागुया. थोड्यो घडयो आमचें ध्यान मन सुमयाचेर लावया. आमचें ध्यान मन सुमयाचेर लायतना आमी सगळ्यांनी आशा करची, सोडून दिवंक आदार मागुया. कित्याक जेन्ना मनशाक संवसारी वस्तूची आशा लागता ती मेळून घेवंक कितेंय करूंक तो तयार. आनी ह्या संदर्भांत तो आपल्या जिवितांतल्या काळजाच्या सिंहासना वयलो जेजू काडून उडयता आनी ताचेर त्यो वस्तू संवसारीक रेस्काय त्या सिंहासनार दवरता आनी देवावनूदीक मान तांकां दिता. तें समजून आशा पेल्यान काडूंक देवाक पयलो जागो दिवंक बळ शक्ती आमकां सगळ्यांतल्यान मागुया. जेन्ना देव आमी काळजांतलो काड उडयता, संपत्तीक मान दिता, तेन्ना संपत्ती म्हज्या जिविताचो मास जाता. आनी ही संपत्ती म्हज्याच बरेपणा खातीर वावरून हांव निर्णय घेता. दुसऱ्या उतरांनी हांव आपस्वार्थी जाता, सेल्फीश जाता. म्हजेच चिंता, दुसरी कोण दिसना म्हाका. हांव आनी हांवूच. तिसरे सुवातेर दुसरी म्हाका मनशां दिसना. देखूनच आमकां खुशी मनान गरीब जावंक करता. खुशी मनान गरीब जावप म्हळ्यार आमचे लागीं आसलेली संपत्ती भायर उडोवप ना. खुशी मनान गरीब जावप म्हळ्यार ल्हान जावन ओळखून घेवप म्हजे लागीं संपत्ती आसा ती देवान दिल्या. ती दुसऱ्या ताई
बरेपण ओपूंक दिल्या. म्हणटच देवान दिल्ली संपत्ती दुसऱ्या खातीर वापरून, समाजाची उदरगती खातीर वापरून, दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक वापरून आमकां कृपा, बळ आनी शक्ती मागुया. आमकां बळ शक्ती मागतना पिडेन कोश्टोतेल्या बाबा भयणी खातीर मागुया. आनी जाणी आमकां आपल्या खातीर माग म्हणला तांचोय उगडास करून तांचेय खातीर मागुया हे पिडेंतली निवारण. पिडेन कोश्टोतना निराशीपण, एकसुरपण, देव ना कसो दिसता, केन्ना केन्ना देवाचेर शीण पडटा. तें करिनासतना पूण अदीक आनी अदीक ह्या पिडे उदेशी आमचो बाबा सुम्याचेर तिरान सुमी ही पिळा सुसून बळ दिता म्हूण उडकून घेवन आमकां कृपा, बळ, शक्ती मागुया. तशेंच पिडेन कोश्टोतेल्या बाबा भयणीची सेवा करतात, जायतीं जाणां करतात. ते सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद, आपल्याची जिवाची पर्वा करिनासतनाय सेवा करतात, तांकां ती सेवा करून अदीक बळ, शक्ती, कृपा देवा लागीं मागुया. तशेंच मागुया आमच्या तरणाट्या भुरग्यां खातीर, भुरग्यां खातीर स्कॉल ना सावन सगळे निराशीपण सावन स्कॉलाक वचूंक मेळना म्हूण थोडीं जाणां निराशी, दुखी, एकसुरपण भोगतात, इश्टांक भेटूंक मेळना. हे तरेन सगळीं वायट चिंतनां आपल्या मनान येवन निराशीपण भोगून केन्ना केन्नाय आपल्या जिवाचो त्याग करून मागीर जीव काडून उडोवन सुयसायड करून घेवचें पडटा. असल्या तरणाट्या भुरग्यांची वेली हे निराशीपण पेल्यान काडून देवा लागीं खतखत्यान मागुया. आनी अशें चिंतेल्या तरणाट्यांक देवाच्या हातीन घालुया. आनी तशेंच तांचेर आनी आमचेर चड एकल्याचेर ताजो आशिर्वाद मागुया. आशिर्वादान बळ शक्ती आसा. आशिर्वादान देव सगळी कृपा आमचेर मागता आनी ही कृपा आमकां आदार दिता देवाच्या संबंधांच्या. निराशीपण पेल्यान पेखुणी दिता. तर होच आशिर्वाद आमचेर सण एकल्याचेर थोड्यो घडयो किसरावन मागुया. Sanskasatitya portya sastaki naman korta sodundu natlyoriti sevador navotorta soipace Gospoda Gota Puka Tirvado Amso Baba Soi Morte Vishoitina Priti Chava Pakamcha Zoitivon Putakta Morgoto Karza Toda Wunduya
देवाच्या पवित्र आत्म्या संस्कार करून खालती पडा मंदिरा ससना ससना Prathuya Deva Ekacha pacha saskaran tuyen kacha kushtavanna चौघडास कडून दोरला तर तुझ्या माझा रक्ताची पवित्र गुडाची भक्ती करू आणि यावर विद्यमान असलेल्या सरुणीचा फळ बघून कामका पावको तुझो चेता आणि राजवळ चुलायताय सासनाच्या सासना